एका धक्कादायक घटनेन हरमल्लागच्या वाठारांत एका बिबट्यान भुरग्याचेर हल्लो करपाचो प्रयत्न केलो। माहिती मेळिल्ले प्रमाण हो भुरगो शिवोली अगरवाडीच्यान टू व्हिलरान हरमल आपल्या घरा वचपाक वतालो। नेमके त्याच वेळार अचानक बिबटो खंय मदीं आयलो आनी ताचेर हल्लो करपाचो खंय प्रयत्न केलो। हाकाच लागून त्या भुरग्याचो बायका वयलो ताबो गेलो आनी तो पडलो। तसोच बिबटोय खंय पडलो। मात तो बिबटो परत आपल्या दिशेन येवच्या पयलींच आपणे मदतीक धांव घेतली। उपरांत कोणेन तरी मदत केली आणि आपण सुरक्षित घरा पावलो म्हणून तो भुरगो सांगता। हांव शिवोलेसून हरमला घरा येतालो। हांव चट्टेचेर पावलो अगरवाड्याच्या 9:24 जाल्लो टायम। चट्टी काडटाना एक लेपर्डान म्हाजेर उडकी घातलो। हांव गाडयेनसून पडलो आनी गाडी चलयताना सकयल पडोन हांव रेस ओडटालो आनी भिवन आवाज केलो। मागीर तो म्हाका 15 सेकंड रावन पळयतालो। तो भितून धांवलो तेन्ना हांव त्या सकयल्या रेस्टॉरंटान धांवलो। मागीर तिकडलो एक अंकल येयलो। ताका हांवें सांगलें अशें अशें जालें म्हाका। ताणें म्हाका मागीर म्हाजें सामान पडलेलें ताणें म्हाका वयर व्हेलो आनी मागीर ताणें म्हाका सामान हाडलें। ताणें रावयलो एकट्याक आनी म्हाका सांगलें तेज्या वांगडा चल म्हण। मागीर हांव घरा येयलो।